हांगा 3 दीस जाले उदक फुटला, कोणूच पळयना आनी हांगर पाणी सामकें भरला. पण हेचेर आतां 3 दीस जाले पाणी फुटला, तेचेर कोणूच दखल घेयना. आनी हांगर पळय पाणी भरला, लोकांचे कितले गाडयांक त्रास जाता. हांगर पळय गाडी स्टॉप करून येवचो पडटा, नाजाल्यार सगळें पाणी भरता. हेचेर कोण तरी आमदारांच्या सरकारांचे दखल घेवची. आनी हे पाणी आज 3 दीस जाले अशेंच वता, पावस कितको लागता आनी लोकांक कितले त्रास जाता तेचे. हे पळय हांगर सुद्दां कोण तरी हांगर आतां वचून पडला गाडयेक, कितें करतली. 2 बायलां पडली, रस्तो रोडूच कळना पाणया खातीर. तर हेचेर मातशें सरकारान दखल घेवची, इतलेंच करचें. आनी हे पाणी वेस्ट जाता सगळें. पळय 3 दीस जाले, आयज 4थो दीस. हे पाणी हांगर पायप फुटला आनी कोणूच हेचेर लक्ष दिना. तर हेचेर मातशें आमदारान किंवा सरकारान तरी दखल घेवची. पाणी वेस्ट जाता आनी हांगर पळय सामकें न्हंय जाल्ली आहा. जशें स्विमींग पूल तरी बरें पेंवपाक, हेच्या पेक्षा हांगर उदक भरलेलें आहा, इतलेंच.